गोंयांत खंयचेय तरी लोक हाडून आपले सगळे पळय सेटलमेंट करपाचो आसा प्रॉब्लमांचो तो हांगा करता अशें दिसून आयलां. तांकां दिसता की गोंयकारांक कांय पडून वचुना, हें बी चुकीचें. पूण 2 दिसां 4 दीस आदीं एक भुरगें मेळ्ळें गांधी मार्केटाक, चली भुरगें 3 वर्सांचें. त्याच वेळाचेर एक धाकटो भुरगो 2 वर्सांचो सुमार parking lot near railway station मेळ्ळो. पुलिसेन, दोनूय पुलिसेन, रेल्वे RPFान तशेंच मडगांव पुलिसेन बरें कार्य केलें. तांकां मेडिकल बी करून आपल्या घरांत एडमीट केली. तांकां कोणी तरी एबेंडन केल्लें, हाडून सोडिल्लें हांगा. आनी पुलीस ते दिसा पर्यंत सोदत आसा. आज कोंकण रेल्वे पुलिसेक एक बायल मेळ्ळी. ती बायले तांणी एक दाग आशिल्लो तोंडाचेर म्हूण तिका हाडली, मारली काय म्हूण कोणी तें कंप्लेन रजिस्टर करपाक हाडली. त्या वेळार तिणें सांगलें की आपूण आपल्या भुरग्याक सोदपाक भोंवता, आपली 2 भुरगीं कोणी तरी व्हरून सोडलीं. मागीर ताणें म्हाका आपयलें ते बायले कडेन उलोवपाक. आनी खरें म्हणजे हांव कौतूक करतां कोंकण रेल्वे पुलीस स्टेशनाचें, तांचो इन्चार्ज, तांचो PI आनी तांची फूल टीम. कसले थेफ्ट केसी जावं रेल्वेन जाता त्यो, कसले एबेंडनींग ऑफ चिल्ड्रन जावं, शेंडिल्लीं भुरगीं जावं, कोणी पळून आयिल्लीं भुरगीं जावं, तुरंत एक्शन घेतात आनी ते तेंचें कार्य कौतूक करपा सारकें. हेच बायले तांणी आपयली, म्हाका आपयलें, तांणी बी फायंड आवट केलें स्टोरी कितें. हे स्टोरीन कितें जालां, ही बायल MPची, बिहारचो एक घोव बायल MPंत काम करपाक आयिल्ली. तेंची भुरगीं बी आशिल्लीं 2 भुरगीं. ती बायल, ते बायल आनी ती काम करपाक आयली तेन्ना तेचो घोव पळय आशिल्लो मानू म्हणून पांडे, तो मोगान पडलो हिच्या, हे बिहारी बायलेच्या. आनी ते दोगूय जाण मागीर पळून आयले आनी महाराष्ट्रांत रावपाक लागले. ते बायलेक थंय सोडली आनी ती महाराष्ट्रांत रावपाक लागली. तेन्ना स्लोली 6 वर्सां भितर तांचेर आनी 2 भुरगीं जालीं. ती भुरगीं एक 3 वर्सांचें, एक 2 वर्सांचें अशें म्हूण ती बायल सांगता. ही ताची क्लेम. म्हजो घोव बरो ना, बरो ना म्हूण कळटरीच ती बायल तिचे लिव इन पार्टनराक घेवन आयली आनी म्हणपाक लागली आपूण तुमकां सगळ्यांक व्हरता, बिहारा व्हरता आनी आपूण तुमची देखभाल करता. विश्वासान गेली, पूण थंय ते थंडी चड आशिल्ली. थंडी चड आसले कारण तांकां रावपाक जालें ना म्हूण परत आयली. परत आयले तेन्ना खंय तरी तिका खबर ना, ती म्हणटा गोंया, गोवा गोवा करता ती, तिका गोंयांत खंय तें कांय खबर ना. गोवा म्हणटा ती, ती देंवली. आपलो घोव म्हणटा तेचे व्हडले 2 भुरग्यां बरोबर रावलो, आमीय रावलीं. आनी मागीर म्हणपाक ही बायल, ताची पयली बायल आनी ताचो लवर भुरग्यांक घेवन गेली, बॅगूय घेवन गेली आपल्या. आनी आपल्याक कळून आयलां की भुरग्यांक हांगाच सोडल्या म्हणटा न्ही, म्हूण आपूण ताका सोदपाक आयल्या, इतलें सांगलां तेणी. ताचे नंतर तांकां मडगांव पुलीस स्टेशनार, तिका मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर हाडून चवकशी जाली. थंय चवकशी चालू आसा. तिका घेवन आतां वेगवेगळ्या रेल्वे स्टेशनाचेर वतात गोंयांत फायंड आवट करपाक खंय उतरली ती. तर इन्वेस्टिगेशन पुलिसेचेर चालू आसा. ती बायलेक आमी शेल्टर होमान दवरल्या. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.